इशू जो आसा, काल सगळे लोक, खुबशे लोक रस्त्यार आयले थंय, तांच्यांनी डिमांड केला की रस्त्याचं कितें तरी त्यांचं हे करचे की तांची जाणे करून घरां वयची न्हू म्हणून. म्हाका दिसता ह्या संदर्भान जी पेपराचेर एक राजपत्र जे आज प्रिंट जावन आयिल्ले आसा आनी बरेचशे जाणांची तातूंत भितर नांवां आयिल्ली आसा, 36 घरांची कितें तरी हें जालें आसतलें, पूण अत्यंत ही अत्यंत भिरांकूळ पसरपाचें जे कोण आज पत्रकार परिशद घेतात किंवां जे कोणाक लोकांक थंय जमयतात तांचें हें एक कटकारस्थान आसा. कारण हांव एकूच सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, हांवें हेजे पयलू सगळ्या भोंवकारांक सांगिल्लें आसात की हांव लोकां बरोबर आसा आनी म्हज्या माहिती प्रमाणी फक्त 3 जर स्ट्रक्चर जर सोडली, घरां जर सोडली आनी बाकीचे जे कितें हॉटेल जे एक लायन जी आसा ताचे बरोबर आज पर्यंत तसो तरेचो एक हें आसा. पूण ज्या लोकांचीं नांवां, जी 37 नांवां जी आज ते हेजेर आयिल्लीं आसात, तीं नांवां कशीं आयिल्लीं आसात की रस्तो जो ज्या ज्या सर्वे नंबरांतल्यान वता त्या त्या सर्वे नंबरान कोण कोण अदर रायट्सां नांव आसा किंवां बाकीचे सगळे काही गोश्टी कितें आसा ते तांकां सायड करचेच पडटा. आज खंयचोय परिस्थिती एका मतदारसंघान सुद्दां जर आमी जर एक रस्तो जर घेवपाक जर जाय जाल्यार त्या रस्त्याची कामां, त्या रस्त्या खातीर लागणारी जमीन जी आसा त्या खातीर लागू ना लागो, ताजे कडेन ते पोजिशन आसूं ना आसूं, तांकां सगळ्यांची एनओसी ही घेवची पडटा आनी ही फक्त कळोवणी करपा खातीर ह्या संदर्भान आजचो हें जाल्लो आसा. पूण म्हजे जे जे लोक काल जमिल्ले आशिल्ले तांकां हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, तुमी कसलीच कोणाच्या तरी फटींगपणाच्या नादाक लागूं नाकात, तुमी तुमचो वेळ पिड्यार करतात. एकूच हांव सांगपाक शकता की ज्या तरेन ही भिरांकूळ परिस्थिती आसा, सगळ्यांची घरां मोडटली, हे मोडटले, ते मोडटले अशें कांयच ना. आनी ह्या संदर्भांत म्हाका दिसता बांदकाम खात्याचो मंत्री आनी परपरत सुद्दां ते सांगिल्ले आसा, आमदार ह्या नात्यान हांव भोंवच्या नागरिकांच्या बरोबर तटस्थ उबो आसा, आशिल्लो आनी मुखारू आसतलो अशें परत एकदां हांव जाहीर करतां. आनी हें राजकारण जे कोण जे करतात, कारण निवडणुको खूब 3.5 वर्सांचेर उरल्यो आसा, कांय फायदो मेळपा ना. पूण ह्या लोकांचो आज शेतांचो मळ्यांनी काम करपाचो हो वेळ जो आसा तो किमती वेळ आज ते वाये घालतात ह्या लोकांच्या नादाक लागू नाकात. कितें विशय जर आसा जाल्यार तुमी आमकां येवन सांगचें, ताजे तुमची जी जो विचार जो आसा किंवां जो भंय जो आसा तो भंय क्लियर करपा खातीर हांव हांगासर कटिबद्ध. तुमकां दिसना तुमी थंय वचून गांवांचे लोक? हांवें हेचे पयलीं ऑलरेडी सांगिल्ले आसात, गांवांनी वचून म्हाजे कडेन काल लोक आयिल्ले आशिल्ले तांकां हांवें सगळ्यांक सांगिल्ले आसात, तातूंत भितर पंचूय आशिल्ले तांकांय सगळ्यांक सांगिल्ले आसात, जबाबदारी सगळ्यांची आसा. आनी आमचो एक सरकार जो आसा पयलीं तो एक संयमशील सरकार आसा, कोणाक बेघर करून रस्तो बिस्तो बांदपाचे तशें आमी तरी अजून पर्यंत तशीं पावलां आमी कांय उबारूं ना हें आमी खबर आसा. ह्या संदर्भान गोंयचे मुख्यमंत्री, आमचो आदरणीय आमचे बांदकाम खात्याचे मंत्री हांकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण अननेसेसरीली तरी पिक्चर तयार करप, लोकां भितर ती भिरांत पसरप हें चुकीचें आसा. कारण ह्याच लोकांक रस्तो कसो वयतलो वतलो हें सगळे PWD अधिकारी जे आसात, म्हाका दिसता तुमकांय सगळ्यांक खबर आशिल्लें, त्या वेळाचेर तांकां सगळ्यांक दाखयलेलें आशिल्लें. आनी तातूंत सुद्दां जर आतां प्रयत्न म्हणजे ह्या लोकांक कितें समजोवपाचें तें सजमना, हें सगळें राजकारण आसा, पॉलिटिक्स जाता म्हणटा तुमी हो इशू घेवन. म्हाका खबर ना कोण मुखार काडटा, कोण कितें करता अशें दिसता, अशें आज दिसता. कारण ज्या लोकांक विचार आसा पळय न्ही, ते लोक खंय तरी त्या PWDच्या इंजिनियरांक वचून विचारता आशिल्ले, पंचायतीचो सरपंच आसात, आमदार आसात, म्हजे कडेन अजून पर्यंत जेदे जेदे वेळाचेर ते म्हजे कडेन आयिल्ले आशिल्ले तेदे वेळाचेर हांव तांकां तेंच सांगता की आनी पळय हो जो मुख्य रस्त्या वयले एक 3-4 वयल्यानूय गेल्यार 10 घरां वयतलीं, सकल्यानूय गेल्यार सगळ्यो कांय गोश्टी वयतल्यो, कोणाक तरी फटको बसतलोच. पूण ह्या संदर्भान हांवें परत सुद्दां सांगिल्लें आसा, जेंचे कोणाचें नुकसान किंवां एखादो वेळ कितें जर स्ट्रक्चर जर गेलें जाल्यार तांकां रिएबिलिटेट करपाचें, तांकां घर बांदून दिवपा खातीर हांवें सगळ्यांक आमच्या गोंयचे मुख्यमंत्री आनी बांदकाम खात्याच्या मंत्र्याकूय सांगिल्लें आसात, तुमी तसो तरचो प्रस्ताव, कारण कोणाक बेघर करपाक जायना, कारण हीं घरां ओल्ड आसात आनी आमी आमच्या गोंयकारांचें संरक्षण करपा खातीर तटस्थ आनी कटिबद्ध आसा. तांचो आरोप एक आसा की बिल्डर लॉबीक खंय तरी मदत करपा खातीर अशें जाता म्हणटा, तें म्हाका कांय खबर ना त्या संदर्भान, हांव म्हाका कोण बिल्डर लॉबी कोण कशें कितें आसा तें म्हाका कांय खबर ना. पूण जो नित्तोच तो प्रकार जो घडिल्लो आसा तो प्रकार अत्यंत लोकांक वेटीस धरपाचो आसा. ह्या लोकांनी हांव म्हजें सगळ्यांक नमळायेचें मागणें आसा, जे जे लोकांक जी घरां बीन आमगेली वतली अशें म्हणटा तो एक समज करून दिल्लो आसा, ही अत्यंत चुकीचो, हेजेर तुमी विश्वास दवरचो न्ही, इतलेंच हांव तुमकां सगळ्यांक सांगतां. देवळांक इफेक्ट जातलो? ना ना, देवळांक सुद्दां कांयच इफेक्ट जावपाना.
कसलेंच ते आमचो सातेरीचो मंडप आसा किंवा महादेवाचे देवूळ आसा ह्या देवळाक सुद्दां कसलोच तरेचो हानी जावपाना हेजे संदर्भानूय काही गोश्टी चर्चा ऑलरेडी जाल्ले आसा.